सोबीत सुंदर फुलां पासत विचित स्वादीक फळां खातीर बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायन करता. आयज आमी मागणें करुया बेबी मॅरी आनी बाबा जोसेफ हांच्या ओतम्या पासत तेसपुरी मान दिवया. जेसूच्या पवित्र काळजाक मान दितात अपोस्टलशीप ऑफ प्रेयर ग्रुप. बापाचे पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नांवी आमच्या सोमयांक जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र ओतम्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतल्यान दूख तोळतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय, आपूंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं नेवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोडपूत पिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे पुडचेक बऱ्याक पडटा तें सगलें तूं मोगान तूं तिका कोणवाळायेन दिताय आनी मोगान तिका चलोवन व्हरताय. बागिवून ग्रेगोर श्रेश्ठ गोवल्याचे विणवणेन तुवें नेमलोल्या पवित्र सभेच्या वडिलांक आपली जबाबदारी पाळूंक तुजो जाणवायेचो आत्मो दी. एपोरी तिचे क्रिस्ती जिणयेच्या सुदारो पळोवन तांकां सदांकाल संतोश भोगूं. आमच्या सोमयांक तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. भाग्यवान पावलोन कोलोसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, जेसू क्रिस्त दिसना त्या देवाचो उपकार आनी आख्खे रचनेचो मालगडो ताचेच वरवीं स्वर्गार आनी संवसारांत सगल्यो वस्तू रचल्या, दिसतात त्यो आनी दिसनात त्यो, सिंहासनार बसपी, राज चलोवपी, अधिपती आनी अधिकारी आसा तें सगलें ताचे वरवीं आनी ताचे खातीर रचलां. सगलें रचचे आदीं तो आसा आनी तोच सगलें एकवटान सांबाळटा. पवित्र सभा ताची कूड आनी तो तिचें मस्तक. तो अरुम देखून सोपतांक पयलो जावचे खातीर मेल्ल्या मदें माळगडो कसो तो पुनर्जीवन जालो. कारण ताचे सोबें सगळी संपूर्णाय आसची म्हूण देवाक मानलें आनी ताचेच उद्देशी ताणें खुर्सार विखरायलोल्या रक्ता वरवीं शांती करून स्वर्गावेल्या आनी संवसारांतल्या सगळ्या रचनांक आपणा लागीं संधान करून एकवटूंक हीच देवाची खोशी जाली. देवाचें उतर हें जबाब सोद गितां गावून भितर सोरात संतोशान येयात देवा मुखार आनी एक फावट
सोद गितां गावून भितर सरात, संतोषान येयात देवा मुखार. सर्वेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करात. सोद गितां गावून भितर सरात, संतोषान येयात देवा मुखार. जबाब: सोद गितां गावून भितर सरात, संतोषान येयात देवा मुखार. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रचणार, तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विश्वासान या तो ताचे मुखार, आमा सोमेस्तान तो घेवन रावता. जबाब: सोद गितां गावून भितर सरात, संतोषान येयात देवा मुखार. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. हांव संवसाराचो उसवाड म्हजो पाटलाव करता ताका, आसतलो जिविताचो उसवाड म्हणटा सोमी. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. फारिसेवांनी आनी दोन शास्त्रांनी जेजूक म्हळें, सुवाळाचे शीस आनी तशेंच फारिसेवांचे भोवन भोवन उपास आनी मागणी करतात, पूण ते तुजे शीस खावन पिवन आसात तें कशें? आनी जेजून तांकां म्हळें, न्हवरो पावण्याक बरोबर आसतना तुमच्यान तांकां उपास करूंक लावयेत. न्हवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरचे दीस येतले, मागीर ते दीस येतूच ते उपास करतले. अशी एक वोपार घालून ताणें तांकां सांगलें, कोणूच पोरण्या आंगवस्त्राक कोप मारूंक नव्या आंगवस्त्राचो कुडको पिंसून काडिना. तशें केल्यार नवें आंगवस्त्र तें पिंसलें, त्या भायर ताचो काडुल्लो कुडको पोरण्या आंगवस्त्राक सोरी जावंचो ना. आनी कोणूच नवो सोरो पोरण्या बुरल्यांनी भरिना. तशें केल्यार नवो सोरो बुरली फोडून उडयतलो आनी ओतोन वेतलो आनी बुरल्यांचोय इबाड जातलो. पूण नवो सोरो नव्या बुरल्यांनी भरूंक जाय. आनी पोरनो सोरो पिवन आयलेल्या कोणाकूच नवो सोरो रोखडोच बरो लागना. पोरनो सोरो अदीक बरो अशें तो म्हणटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान पावलू कोलोसकारांक सांगता, पयले सुवातेर जेजू वरवीं सगल्यो वस्तू रचल्यात. दुसरें, जेजू सगळे एकवटान सांबाळटा. आनी शेकी पवित्र सोबा जेजूची कूड आनी जेजू तिचें मस्तक. आमचो नियाळ खरेंच आमच्या जिवितान जेजू पयलो स्वाक आमी दिता. आमच्या जिवितान जेजूक मुखेली करता. आमी जेजूक पयलो जागो दिवंक जाय. आमच्या जिवितान ताका सगळ्या परस मुखेली करूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजूच्या उतरांचो अर्थ हो जावन आसा. पयले सुवातेर जेजू बराबर सदां तोखता तोचलें दादोसपण आमी अणभवता. जेजू बरी आसतना पूर्ण दादोसपण आमकां मेळटा. दुसरें, जेजूक आमचे तर्फेन पूर्ण नवसरणी जाय. अर्दें खरें चलना. पूर्ण नवसरणी आमी जेजू सवें आसांक जाल्यार आमी पूर्ण नवसरणी करूंक जाय. आनी शेकी मोकाल भाव भयणीनो, आदी थावन
देवाचो मोग अणभवता ताका आनी संवसारान कांयच नाका. जेसूच्या मोगान सदांच आसूं. देवाची कृपा मागुया. आमेन. भेटयतांवी आमची दानां, त्याच बराबर आमची चिंतनां. मानता तसली कर वरदानां, बद्दल सोम्या आमची मनां. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयतां. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासणां सासणां देवाक सोय सोय, सासणां सासणां देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो भेटयतां. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासणां सासणां देवाक सोय सोय, सासणां सासणां देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोत्मेदारा देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा जेसूच्या योजना वरवीं सगळ्या संवसाराचीं पातकां तुवें काडून उडयलीं. तोच योजनास भाग्यवन ग्रेगोरीच्या परबे समयार आमी तुका भेटयता. तातूंत वांटो घेवन आमकां सगल्यांक तुजें बोगसणें आनी सुभान जिवीत मेळूंक जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची खालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोत्मेदारा आनी सासणाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओखायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ग्रेगोर तुज्या भक्ताच्या मनांत ही परब समरुमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उस वाडयता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय,
तुका सोय सोय. बाबा गरज तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून तेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावटाचो घूट पुरगोटुया, जेसू मेलो, जेसू जीवन सारा, जेसू नव्यान येतलो, जेसू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडमणेची काल्स तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवोन जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागेवोन दोंडता, बागेवोन ग्रेगोर आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या मुक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपत विदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां तालदेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमानशान ओत्रेकता, तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोनदुतान मुडें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासणाच्या सासणान.
सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेक घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. सोम्या जेजू, ये आमच्या काळजान रावोंक ये. सोम्या जेजू, ये आमच्या काळजान रावोंक ये. बाप्पा कडसून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय. सासणांक तुजे येवजण जालें आमचे मोदें बिरार करचें. सोम्या जेजू, ये आमच्या काळजान रावोंक ये. सोम्या जेजू, ये आमच्या काळजान रावोंक ये. चड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समूक सगळे रुचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भोव भाग्यवंती मोरये, निर्मळांक वारी आनी माये, आमी भुरग्यापणाचे भोगतीन
तुका नमस्कार कोत्ता। तुज्या पदवेदार विनंतीन आमकां भरपूर आशिर्वाद मेळ्ळा देखून आमी तुका आर्गां दिता। आमचें मागणें आयक आनी ह्या नोवेनान देवाचे आनी तुजे मोहिमेक आनी आमच्या आत्म्याच्या बरेपणाक आमी कोत्ता तो उपकार आमकां मेळून घे। मारये आमचे माये आमचे पासत विनंती कर। भोव मोगाळ आनी दोयाळ जेसू तुजी माय आमकां दिली देखून आमी तुका आर्गां दिता। तिचे विनंतीन आमकां राख आनी सांबाळ आनी तुजें सर्गेचें सूख सोडूंक आमकां फावो कर। तूं जो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक प्रार्थुया। सर्गेच्या बापा जेसू तुजो पूत आमचो एकलोच गुरू आनी तोच आमच्या आत्म्याच्या पोसणाक तुवें दिल्लो जिवो उंडो। ताचे कडचें तुजें संपूर्ण सोत शिकूंक आमकां उर्बेन भर आनी त्या सोता प्रमाणे माये मोगाच्या कोरण्यांनी आमचें जिवीत फळादीक करूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां घोटाय दी। हें आमी मागता भाग्यवंत ग्रेगोरीचे परबे समयार तुज्या पुता जेसूचे नांवी। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं। सर्वोत्पेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं। वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा। मारये सदां सादर तुजो जावं शेवट ह्या मागण्याचो। पुतान तुका केल्या देखून आदार आसरो पातक्यांचो। सदां जायतो आलाशिरो दी माये आमकां तुजो। सदां जायतो आलाशिरो दी माये आमकां तुजो। मोगाळ भाव भयणीनो, भाग्यवंत ग्रेगोरीची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयतां। देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो। आमेन।